म्हटल्यार सरकारान तांचो योग्य असो मान दितनाच तांकां खरी श्रद्धांजली जर जातली जाल्यार फोंड्या तांचे जेन्ना म्हणजे आमचे पक्षाचे जे लिडर जाले पण त्याच बरोबर तांणी आतां नवे प्रोजेक्ट आसा ते सगळे पायपलायनीन आसा म्हणजे ते अंडर हें आसा रिवर फ्रंट आसत किंवा आनी खंयचे 2-4 प्रोजेक्ट आसात ते सगळे येवपाचे प्रोजेक्ट आसतले खूब ते फुडले जितले खूब फुडले जितताले खूब फुडले आनी त्याच बरोबर आमकां आतां तांच्या नांवाक म्हणजे तांकां खरी श्रद्धांजली म्हटल्यार कितें की तांच्यांनी संघर्शान तो हो मतदारसंघ जिखून हाडिल्लो तो मतदारसंघ आमकां परत एकदा तांचे भारतीय जनता पार्टीच्या कमळ ताणें फुलयल्ल्याक ना तशें तेच कमळ आमकां परत एकदा तांचे यादस्तीक फुलोवपाक जाय आनी त्या खातीर तीच तांकां खरी श्रद्धांजली जातली कारण रवी नायक हे जशे मुत्सद्दी नेते आशिल्ले तांकां आमचे आदरांजली आसाच पण खरी आदरांजली खरी श्रद्धांजली खरी सुमनांजली केन्ना जातली जाल्यार त्या दिसा रवी नायकाच्या स्वप्नांतले फोंड्या खातीर परत एकदा आमी कमळ फुलयतले आनी ह्या फोंड्यां भितर प्रगतीचे वारें फुडें वतलें अशें ह्या रवी नायकाच्या यादस्तीक म्हणया जे कितें करपाचें आसा तितलें सरकार म्हणून आनी पक्ष म्हणून आमची जबाबदारी आसा ती आमी सगळे फुडें व्हरतले फोंड्या टिकेटीचें कशें कितें आमकां कोणाक टिकेट दिवपाची म्हूण थारायलें इलेक्शन डिक्लेअर जावनी मागीर आमी टिकेट तुमकां ऑफिशियली आमी डिक्लेअर करतले जेन्ना पत्रकारां कडेन उलयताले तेन्ना पात्रांव बी म्हणटाले की फुडें जो आसा हो खंय तरी रितेशाक चान्स दिवचो हेजेर तुमचें कितें मत पार्टीच्या हातून संदर्भान भितर रितेश किंवा कोणी कोणी म्हणटा एक दुसरें नांव येता तिसरें नांव येता ह्या सगळ्या संदर्भांतल्यान पार्टी योग्य भुमिका आसा ती घेतली The voice for Coin.